दीस शुक्रार, मार्चाची 13 तारीख 2026. पहिले मसक होसेया प्रवादाच्या पुस्तकांतले अध्याय 14 वोळ 2 तावन 10 पर्यंत. सर्वेस्पर म्हणटा, इस्रायेला, सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये, कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. सांगूंक जाय ती उतरां घेया आनी सर्वेस्पराशी परतून येवन म्हणा, आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा ताचो स्विकार कर. आमच्या वोंटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भासयता. असिरियाच्यान आमची सडवण करूंक जायना. घोड्यांचेर आमी आनी सवार करची ना. आमच्या हातांनी केल्ले वस्तूक आमचो देव म्हूण सांगची ना. तुजे थंय अनाथांक दया लाभता. हांव तांचें अविश्वासीपण पयस करून तांकां बरीं करतलों. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलों, कित्याक म्हजो राग तांचे वयलो पयस केला. हांव इस्रायेलाचेर दोवा परी पडटलों. सळका भाशेन तो फुलतलो आनी लेबनॉनाच्या देवदार रुखा परी तो पाळांक येतलो. नवे फांटे ताका फुटतले. ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली आनी लेबनॉनाचो परमळ आसतलो. म्हज्या सावळेक ती परतून वस्ती करतली. ती परतून गोवांचें पीठ काडटली. एका दाखवाली परी ती फुलतली. लेबनॉनाच्या दाकासोऱ्या परी ती प्रसिद्ध जातली. एफ्राहिमाक मुर्ती कडेन आनी कसलो संबंध आसा? हांव उंच तांचे मागणें आयकतां आनी ताका राखतां. हांव एका 5व्या सरू रुखा सारको. म्हजे वरवीं तूं सुफळ जातलोय. जो कोण शाणो आसा तो ही उतरां समजून घेवं, आनी जो कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिकूं. कित्याक सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट, प्रामाणीकपण मनशां ताचेर चलतात, पूण पातकी मनशां तांचेर आदलोन पडटात. देवाचें उतर हें. देवाचें मोडपकार. कीर्तन 81 सी तावन 8 ए, 8 बी सी तावन 9, 10 तावन 11 ए बी, 14 आनी 17. श्लोक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव, म्हजें आयक. बोलकून नेनासलो एक ताळो म्हाका आयकता. तुज्या खांदार दवरल्लें जूं हांवें निसरायलें. तुज्या हातांतलो जडायेच्यो बाटयो हांवें देंवयल्यो. तुज्या कश्टा दगदांत तुवें उलो मारलोय आनी हांवें तुका निवारलो. श्लोक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव, म्हजें आयक. गडगड्याच्या मोडां भितर तावन हांवें तुका जाप दिली. मेरीबाच्या उदका लागीं तुजी हांवें परिक्षा केली. परजे म्हजे सत्रायेक कान दी. ये इस्रायेला, तूं म्हजें आयकल्लोय जाल्यार. श्लोक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव, म्हजें आयक. परको देव तुमचे मदें आसचो न्ही. भायल्या खंयच्याच देवाक तुमी मान मागोवचो न्ही. इजिप्त देशांतले तुका भायर काडलेलो सर्वेस्पर म्हणटात तो देव हांवच. श्लोक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव, म्हजें आयक. म्हजे परजेन म्हजें उतर आयकल्लें जाल्यार, इस्रायेलान हांवें दाखयल्ली वाट धरली जाल्यार कितलें बरें आसलें. तांकां बऱ्यांतलो बरो गोव दिवन हांव पोसतों. खडपांतल्या मोवान तांकां दादोशी करतों. श्लोक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव, म्हजें आयक. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. पातकी जिणी बदला म्हणटा सुमी, सर्गीचे राज लागीं पावला. वंदन तुका क्रिस्ता,
महिमे भरीत राया. शुभवार्ता. सामार्काप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 12 वळ 28 तावन 34 पर्यंत. जेजून सदुसेवांक जाप दिल्ली पळोवन शास्त्र्यामदलो एकलो मुखार आयलो आनी सर्व उपादेसां भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली. पयलो उपादेस हो. आयक तूं इस्रायेला, सर्वेस्पर आमचो देव, तो एकलोच धनी, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो हो. तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हाचे प्रासवर्तो उपादेस दुसरो ना. तवळ तो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, सारकें सांगलें तुवें. देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना. हें सत. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळे सक्तेन ताचो मोग करचो आनी आपणा ब्रिन्स पेल्याचो मोग करचो. हे सर्व होम पेटोवण्या आनी बलिदाना प्रास कितल्याकी व्हडतें. ताची जाणटेकायाची जाप आयकून जेजून ताका सांगलें, देवाच्या राज्यतां तूं चड पयस नाय. उपरांत कोणाच ताका खंयचीय सवाल करूंक धैर्य घेवंक ना. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. द्वितीनियम ग्रंथाच्या 6व्या अध्यायांत मागण्याचो उल्लेख आसा. आयक इस्रायेला, सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुजो देवाचो मोग कर. हिब्रू भाशेन हे परी उतरां आसात. शेमा इस्रायल, अदोनाय, एलोहेनू, अदोनाय, एजाड. हें जुदेव भक्तिकांचे सकाळी संजेचे मागणे. ह्या मागण्यांत देवाचो मोग तशेंच पेल्याचो मोग आटापला. देखून जुदेव लोकांक देवान फावो केल्लो प्रथम उपादेस सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळे सक्तेन देवाचो मोग करचो. तशेंच आमचो मोग केले बरी पेल्याचो मोग करचो. जेजू जुदेवांचे हें वर्ते नियम मोडिना, पूण ते नियम संपूर्ण करता. मोगांत स्वार्थ ना. संपूर्ण निस्वार्थ मोग निजायकी संपूर्ण मोग. जेजून दाखयल्लो संपूर्ण मोग तो मनीस जालो. खुर्सार सगळ्या मनशाकुळा खातीर मरण पावलो. हो अगापे मोग, दैविक मोग.